अ, बरेच दिसाले फाटल्या साधारणशे 15-20 दीस तुम्ही पत्रकार भाव सगळे आणि काही म्हणजे दोस्तूय बीन परपरा विषय काडटाले विचारताले की कोडा हे गांवांत जे ITI जाता IIT जाता त्या संबंधी कशें कितें काय म्हणून आनीक हांव दर वेळा उत्तर दितालो की मातशें धीर धरात ताजे सामोपचारान विचार करून आमी निर्णय घेतले अशें म्हणून. तर आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे कोमुंदाचे अध्यक्ष आसात बाब श्री प्रशांत गांवकर, निरंकाल भितळे गांवचे सरपंच जावन आसात बाब श्री मधू खांडेपारकर आणि आमचे शिरोडा मतदारसंघाच्या मंडळाचे अध्यक्ष बाब श्री अक्षय गांवकर. आम्ही 1-2 बैठकी घेतल्यो आमच्या भितरच बाकीच्या काही प्रमुख कार्यकर्त्यांबरोबर आणि नंतर मागीर माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन फाटल्या 15 दिसांनी 2दा हो विशय गेलो आनीक ताणें म्हटलें की गांवच्या लोकांक जर नाका जाल्यार आमकां बळजबरीन किंवा जबरदस्ती करपाचें ना अशें म्हणून. कारण शेवटी ही संस्था आसा ती शैक्षणीक संस्था आसा. ते वातावरण बरोबर आसपाक जाय, लोकांचे गांवच्या लोकांचो सपोर्ट आसपाक जाय, गांवच्या लोकांचे सहकार्य ताका मेळपाक जाय आणि तातूंतल्यान ती मागीर बरे पद्दतीन चलूंक शकतली अशें म्हणून. गांवचे लोक जर नाका म्हणटात जाल्यार बंद केल्यार जाता अशें म्हणून. आनी ऑफकोर्स तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की IIT गोंयची जी आसा पळय न्ही, जी आमकां सादारणशे 3-4 वर्सां पयलीं मेळ्ळी ती आज फार्मागुडयेंत चलता तशी. आतां इतलेंच कितें काही अडचणी भुरग्यांक, काही अडचणी शिक्षकांक जातात. कारण IIT म्हणना फुडें तो एक स्टँडर्ड जो आसा पळय न्ही तो मेंटेन करचो पडटा. हांव येत आसतना पळयतालो सादारणशे सुरवातीक पयलीं 5 ते 6 सुमार आशिल्ले IITs. आज ते नवीन विचारधारे प्रमाणे आणि आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसा हांच्या विचारा प्रमाणे आमचे शिक्षण मंत्री आसात तांणी बीन अख्खे देशभर जवळजवळ 23 आज IIT जाल्ले आसात. आणि प्रत्येक राज्य मागता की आमच्या प्रांतात ती जावची अशें म्हणून. किंबहुना राज्याच्या नंतर एखादी IIT काही डिस्ट्रिक्टांनी सुद्धा जावंक शकता. म्हणजे सगळी स्टेट्स आमची कव्हर जाल्यो, ते स्टेट्स कव्हर जाल्यानंतर काही स्टेटींनी परत 2 अशें जावंक शकता. कारण IIT जी आसा पळय न्ही ही तांत्रीक शिक्षणा बाबतींत नंबर 1 अशा प्रकारचो ताजो स्टेटस आसा हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. वर्ल्ड लेवलाचेर सुद्धा IIT भुरगीं म्हटलें जर जाय तांकां स्कोप आसा, मान रिस्पेद आसा. बहुतांशी मल्टीनॅशनल कंपनीज प्रिफर करतात की IIT स्टुडंट्सांक ते घेवचे अशें म्हणून. इज नॉट ओन्ली IIT कंपनीज पण इवन मोठे मोठे फार्मास्युटिकल कंपनी आहात ते सुद्धा कंपनीज प्रिफर करतात आमचे IIT मेकॅनिकल स्टुडंट्स वगैरे वगैरे. दुसरी एक तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी तें म्हटल्यार कितें IIT म्हणना फुडें थंय रिसर्च जी आसा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात चलता. आनी म्हणून आमकां IIT म्हज्या मतदारसंघात जर आयिल्ली, आमी जर लोकांनी सगळ्यांनी घेतिल्ली जाल्यार एक मोठो आमकां बेनिफीट जाता आशिल्लो तो म्हटल्यार बाकी वेवसाय मेळटा, नोकरी मेळटा, हे सगळ्यो गोश्टी वेगळ्यो. पूण आमच्या भुरग्यांक एक रिसर्च करपा संबंधी, संशोधन करपा संबंधी एक वातावरण थंय निर्मिती जावंक शकता आशिल्ली. कारण IIT म्हणना फुडें त्या IITचो सहभाग त्या परिसरांतल्या लोकां बरोबर आसता. जे कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स म्हणटात पळय न्ही ते कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स बी थंय घेवंक शकताले, जशे बाकीच्या IITन जशे घेतिल्ले आसात तशे. आमी सारासार ह्या गोश्टींचो विचार करूना आनी एक बंद जावपा जायना अशें म्हणून. ऑफकोर्स काही विघ्न संतोशी लोक असतात प्रत्येक कडेन, तांकां काही प्रोजेक्ट्स जे समाजाक उपकारक आसात, राज्याक उपकारक आसात येवचे न्ही अशा प्रकारची तांची मनोवृत्ती आसा. हांव फाटल्या 40 वर्सां राजकारणांत पळयता की बरेचशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय हांकां विरोध करपाचे आनी अशे काही मोजकेच लोक आसात. ते मागीर तुमच्या इस्टाक आसूं, नॉर्थाक आसूं, सावथाक आसूं, दक्षिणेक आसूं, ते विरोध करप आनी त्या विरोधांतल्यान विकासाक एक खो घालप. पूण सोड आतां जालें तें जालां. IIT जी वयर आमच्या फार्मागुडयेंत चलता ती बरे पद्दतीन थंय चलची आनी गोंयची ही जी फॅसिलिटी आसा आमकां ती पयस वचची न्ही. कारण फाल्यां असं जाता की जागो मेळना म्हणजे हांगाय गेल्यार जागो मेळना, थंय गेल्यार जागो मेळना, चवथे कडेन गेल्यार जागो मेळना, अशा प्रकारची ही मानसिकता किंवा परिस्थिती तयार करता पळय न्ही तातूंतल्यान फाल्यां अशेंय जावपाक शकता
की IIT आम्ही गोंयच्या भायर दुसरे कडेन व्हरया, दुसऱ्या राज्यां व्हरया, हें जावंक जायना. आनी म्हणून आमी त्या विचारान हांवें म्हटलें की येस, आमच्या क्वॉर्टर गांवांची जमीन आसा, कोमुंदाची जमीन आसा, जवळ जवळ एकच सर्वे नंबराचेर 19 लाख जमीन आसा. तातूंतली जवळ जवळ 5 लाख जमीन जी आसा पळय न्ही, ते शेतकारी जे लोक आसात पळय न्ही तांकां दिल्ले आसा. इवन तांचे सनद जाल्ले आसा, तांणी विक्रीपत्र करून घेतिल्ले आसा. फक्त मुखाल्ले सुपस्कार तांणी करपाक जाय. म्हणजे आपल्या बाउंड्री जी आसा पळय न्ही, कोणा 5,000 मेळ्ळ्या, कोणा 6,000 मेळ्ळ्या, कोणा 10,000 सुद्दां मेळ्ळी आसतली, है की ना. तर ह्या लोकांनी आपले बाउंड्री जी आसा पळय न्ही ती अधोरेखीत करून ताका फेन्सिंग करपाक जाय आशिल्लें. हें करूं ना. पूण ताका बंधन कांय ना, तें तेंच्यांनी केन्नाय करपाक जाता. ITI आयल्यारय तांकां करूंक मेळटा आशिल्लें तें, ITI नाही जाल्यार करूंक मेळटा आशिल्लें. काही वेस्टेड इंटरेस्ट आशिल्ले लोक आशिल्ले पळय न्ही तांणी अपप्रचार केलो की ही जमीन घेतले पयलीं सुरवातीक 9 लाख 10 लाख म्हणटले आनी मागीर जमीन तुमगेली जमीन बी वतली, जी तुमकां सनदी रुपान मेळ्ळी आसा ती जमीन तुमकां वयतली अशें म्हणून. अशें लक्षांत घेयात, सरकार जें आसा पळय न्ही, आनी सरकारचो हांवें एक भागीदारी जाल्ले कारणान हांवें फाटल्या जो इतल्या वर्सां पळयलां की सरकार लोकांक सांबाळून, समाजांतल्या घटकाक सांबाळून हें काम करता. एक ताजें उदाहरण तुमकां सांगता हांव, तें म्हटल्यार साळावली धरण बांदलें आनी ह्या धरणाक लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन, कोट्यांनी म्हटलें आतां स्क्वेअर मिटर जमीन आमी एक्वायर केली. पूण थंय जे धरणग्रस्त लोक आशिल्ले पळय न्ही, ते जवळ जवळ 550 कुटुंबांक ह्या सरकारान सनद दिल्ली पळय न्ही, ते सनद सारके फायनल करून दिल्यो. म्हणजे तांचो स्टेटस 1 जो आसा पळय तो करून दिलो. म्हाका जर सादारणशें एक वर्सभर काम करचें पडलें. डेप्युटी कलेक्टर हे सगळें रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट प्लस म्हजे डब्ल्यू डिपार्टमेंटा कडल्यान हें करून घेवपाचें, म्हणजे प्रोसेस करून घेवपाचें. आनी एक वर्सान सांगता तुमकां हांव की सादारणशें एक 5-6 म्हयने पयलीं आमकां 550 संदी दिल्यो आनी प्रत्येकाक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळिल्ली आसा. आतां काल पयर जेन्ना हांव सांग्यार गेलो हांवें म्हटलें की प्रत्येकाचें उत्पन्न कितलें जालां एग्रीकल्चर, नाल्यार सरकारा कडेन मेळटा म्हणून घट बुडलां, ल्हान जमीन आशिल्ली ती बुडीत खात्यान गेली. आनी म्हणून हांगसर 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली नंतर त्या जमनीचें उत्पन्न जावपाक जाय. तें उत्पन्न करनासतना जर तशें दवरलें जर जायत तें हातूंत बसना. आनी म्हणून हांवें काल चड आमचे मिटींग थंय जाली, सांग्यार हांव गेल्लो पयर. माननीय मुख्यमंत्री बी आमचे हे आशिल्ले, मंत्री आशिल्ले, सुभाष फळदेसाय आशिल्ले. आनी तेन्ना हांवें म्हटलें की 550 लोक जे आसात आनी तांच्या जमनीत कितें बाबा पिकावळ केल्ली आसा हाजो थोडोसो नियाम घेवपाक जाय. आनी तांकां समजा गरज आसा कसले गजालीचें उदक जाय वगैरे वगैरे जाल्यार तेंय दिवपाक जाय आशिल्लें. तर एकंदरीत सांगपाचें म्हटल्यार कितें की कोडार एक ल्हानसो वाडो आसा कोसमशें म्हणून, थंय सादारणशी 15 सुमार ST समाजाचीं घरां आसात. तांकां उद्ध्वस्त करून आमची ITI करपाची नाशिल्ली. ते 15 लोकांक जी सनद दिल्ली आसा ती सनदीची जमीन तांकां मेळटलीच, हातूंत दुबावूच ना. उलट तांकां ITI आयल्या नंतर तांकां फेन्सिंग रेडीमेड मेळटा आशिल्लें, कारण तांची जमीन आनी ITIची जमीन हाजे मदीं बॉर्डर घालता आशिल्ली, कंपाऊंड वॉल येता आशिल्ली. सो इतल्याय सगळे लोकांक सादारणशे 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर 4 किलोमीटर जी हें आसा बॉर्डर जी आसा बांदूंक मेळटा आशिल्ली. पूण सोड आतां त्या गोश्टींचेर म्हणजे चड उलोवन उपयोग कांय ना. इतलेंच अपेक्षा धरता हांव की IIT जो विशय आसा पळय न्ही, IIT विशय गोंय सरकारान जमलें जाल्यार फार्मागुडयेरूच ऑफकोर्स काही जमीन आसा थंय ना अशें न्ही, पूण जाता कितें 2 कॉलेजीस ऑफ अ सेम नेचर आनीक आमचे गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ही वाडटा. थंय जवळ जवळ पयलें जर जायत जाल्यार 240 भुरगे आसात. त्यामुळे IITचे परत एक 4,000 भुरगे जातले. एक वर्सात जर 1000 भुरगे म्हटले जर जायत कमीत कमी जाल्यार 4,000 भुरगे ते जातले. त्यामुळे तांचे हॉस्टेल फेसिलिटी वगैरे वगैरे हे जावपाक जाय. जेन्ना 4,000 भुरगे म्हटले जर जायत तांकां तशा प्रकारचो नोकर वर्ग जाय पडटलो. हॉस्टेल सांबाळपा खातीर चलोवपा खातीर तशा प्रकारचो नोकर वर्ग जाय पडटलो. जर 4,000 भुरगे एकवेन रावप आनी तांची बाळगण घेवप, तांकां वेवस्थीत सांबाळ करप हें तर सोंपें काम न्ही. म्हणजे ते परत आनी 100-200-300 लोक जाय. आनी त्या अनुसार म्हाका दिसता की आमी एक मातशी बरी संदी आशिल्ली आमच्या गांवांतल्यान ती वगडायली. कारण दुसरें म्हणल्यार कितें कोडार हें ल्हान रेव्हेन्यू विलेज आज जागतीक मॅपाचेर येता आशिल्लें. ती 23वी IIT खंय आसा जाल्यार 23 IIT कोडार गांवांत आसा, म्हणजे शेरड्या मतदारसंघ आशिल्लें. अशें
खुबशे विचार करून हो प्रस्ताव आमी व्हरपाक केल्लो आनी आमच्या गांवांत जावचो दिसतालो म्हाका. आनी सेकंडली दुसरें म्हणल्यार कितें आसा की फोंडा तालुका इज अ एज्युकेशनल हब. बरेच दीस जाले फाटल्या सादारणशे 15-20 दीस तुम्ही पत्रकार भाव सगळे आनीक काही म्हणजे दोस्तूय बीन परपरा विशय काडटाले विचारताले की कोणा हे गांवांत जी IITI जाता IIT जाता त्या संबंधी कशें कितें काय म्हणून. आनीक हांव दर वेळा उत्तर दितालो की मातशें धीर धरात, ताजे सामोपचारान विचार करून आमी निर्णय घेतले अशें म्हणून. तर आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर कोमुंदाचे अध्यक्ष आसात बाब श्री प्रशांत गांवकर, निरंकाल भितोळे गांवचे सरपंच जावन आसात बाब श्री मधू खांडेपारकर आनी आमचे शिरोडा मतदारसंघाच्या मंडळाचे अध्यक्ष बाब श्री अक्षय गांवकर. आमी 1-2 बैठको घेतल्यो आमच्या भितरच बाकीच्या काही प्रमुख कार्यकर्त्यां बरोबर. आणि नंतर मागीर माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन फाटल्या 15 दिसांनी 2दा हो विशय गेलो आनीक ताणें म्हटलें की गांवच्या लोकांक जर नाका जाल्यार आमकां बळजबरीन किंवा जबरदस्ती करपाचें ना अशें म्हणून. कारण शेवटी ही संस्था आसा ती शैक्षणीक संस्था आसा. ते वातावरण बरोबर आसपाक जाय, लोकांचे गांवच्या लोकांचो सपोर्ट आसपाक जाय, गांवच्या लोकांचे सहकार्य ताका मेळपाक जाय आनी तातूंतल्यान ती मागीर बरे पद्दतीन चलूंक शकतली अशें म्हणून. गांवचे लोक जर नाका म्हणटात जाल्यार बंद केल्यार जाता अशें म्हणून. आनी ऑफकोर्स तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की IIT गोंयची जी आसा पळय न्ही, जी आमकां सादारणशे 3-4 वर्सां पयलीं मेळ्ळी ती आज फार्मागुडयेंत चलता तशी. आतां इतलेंच कितें काही अडचणी भुरग्यांक, काही अडचणी शिक्षकांक जातात. कारण IIT म्हणना फुडें तो एक स्टँडर्ड जो आसा पळय न्ही तो मेंटेन करचो पडटा. हांव येता आसतना पळयतालो सादारणशे सुरवातीक पयलीं 5 ते 6 सुमार आशिल्ले IITs. आज ते नवीन विचारधारे प्रमाणे आनी आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसा हांचे विचारा प्रमाणे आमचे शिक्षण मंत्री आसात तांणी बीन अख्खे देशभर जवळ 23 आज IIT जाल्ले आसात. आनी प्रत्येक राज्य मागता की आमच्या प्रांतात ती जावची अशें म्हणून. किंबहुना राज्याच्या नंतर एखादी IIT काही डिस्ट्रिक्टांनी सुद्धा जावंक शकता. म्हणजे सगळी स्टेट्स आमची कव्हर जाल्यो, ते स्टेट्स कव्हर जाल्या नंतर काही स्टेटींनी परत 2 अशें जावंक शकता. कारण IIT जी आसा पळय न्ही ही तांत्रीक शिक्षणा बाबतींत नंबर 1 अशा प्रकारचो ताजो स्टेटस आसा हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. वर्ल्ड लेवलाचेर सुद्धा IIT भुरगीं म्हटलें जर जाय तांकां स्कोप आसा, मान रिस्पेद आसा. बहुतांशी मल्टीनॅशनल कंपनीज प्रिफर करतात की IIT स्टुडंट्सांक ते घेवचे अशें म्हणून. इज नॉट ओन्ली IIT कंपनीज पण इवन मोठे मोठे फार्मास्युटिकल कंपनी आहात ते सुद्धा कंपनीज प्रिफर करतात आमचे IIT मेकॅनिकल स्टुडंट्स वगैरे वगैरे. दुसरी एक तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी तें म्हटल्यार कितें IIT म्हणना फुडें थंय रिसर्च जी आसा पळय खूब मोठ्या प्रमाणात चलता. आनी म्हणून आमकां IIT म्हज्या मतदारसंघात जर आयिल्ली, आमी जर लोकांनी सगळ्यांनी घेतिल्ली जाल्यार एक मोठो आमकां बेनिफीट जाता आशिल्लो तो म्हटल्यार बाकी वेवसाय मेळटा, नोकरी मेळटा, हे सगळ्यो गोश्टी वेगळ्यो. पूण आमच्या भुरग्यांक एक रिसर्च करपा संबंधी, संशोधन करपा संबंधी एक वातावरण थंय निर्मिती जावंक शकता आशिल्ली. कारण IIT म्हणना फुडें त्या IITचो सहभाग त्या परिसरांतल्या लोकां बरोबर आसता. जे कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स म्हणटात पळय न्ही ते कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स बी थंय घेवंक शकताले, जशे बाकीच्या IITन जशे घेतिल्ले आसात तशे. आमी सारासार ह्या गोश्टींचो विचार करूना आनी एक बंद जावपा जायना अशें म्हणून. ऑफकोर्स काही विघ्न संतोशी लोक आसतात प्रत्येक कडेन, तांकां काही प्रोजेक्ट्स जे समाजाक उपकारक आसात, राज्याक उपकारक आसात येवचे न्ही अशा प्रकारची तांची मनोवृत्ती आसा. हांव फाटल्या 40 वर्सां राजकारणांत पळयता की बरेचशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय हांकां विरोध करपाचे आनी अशे काही मोजकेच लोक आसात. ते मागीर तुमच्या इस्टाक आसूं, नॉर्थाक आसूं, सावथाक आसूं, दक्षिणे आसूं, ते विरोध करप आनी त्या विरोधांतल्यान विकासाक एक खो घालप. पूण सोड आतां जालें तें जालां. IIT जी वयर आमच्या फार्मागुडयेंत चलता ती बरे पद्दतीन थंय चलची आनी गोंयची ही जी फॅसिलिटी आसा आमकां ती पयस वचची न्ही.
कारण फाल्यां असं जाता की जागो मेळना म्हणजे हांगाय गेल्यार जागो मेळना, थंय गेल्यार जागो मेळना, चवथे कडेन गेल्यार जागो मेळना, अशा प्रकारची ही मानसिकता किंवा परिस्थिती तयार करता पळय न्ही, तातूंतल्यान फाल्यां अशेंय जावपाक शकता की IIT आमी गोंयच्या भायर दुसरे कडेन व्हरया, दुसऱ्या राज्यांत व्हरया. हें जावंक जायना. आनी म्हणून हांवें त्या विचारान हांवें म्हणिल्लें की येस, आमच्या कोर्ट गांवाची जमीन आसा, कोमुंदाची जमीन आसा, जवळ जवळ एकच सर्वे नंबराचेर 19 लाख जमीन आसा. तातूंतली जवळ जवळ 5 लाख जमीन जी आसा पळय न्ही, ते शेतकारी जे लोक आसात पळय न्ही तांकां दिल्ले आसा. इवन तांचे सनद जाल्ले आसा, तांणी विक्रीपत्र करून घेतिल्लें आसा. फक्त मुखाल्ले सुपस्कार तांणी करपाक जाय. म्हणजे आपल्या बाउंड्री जी आसा पळय न्ही, कोणा 5,000 मेळ्ळ्या, कोणा 6,000 मेळ्ळ्या, कोणा 10,000 मेळ्ळी आसतली, हय की ना. तर ह्या लोकांनी आपली बाउंड्री जी आसा पळय न्ही ती अधोरेखीत करून ताका फेन्सिंग करपाक जाय आशिल्लें. हें करूं ना. पूण ताका बंधन कांय ना, तें तेंच्यांनी केन्नाय करपाक जाता. ITI आयल्यारय तांकां करूंक मेळटा आशिल्लें तें, ITI नाही जाल्यार करूंक मेळटा आशिल्लें. काही वेस्टेड इंट्रस्ट आशिल्ले लोक आशिल्ले पळय न्ही तांणी अपप्रचार केलो की ही जमीन घेतले पयलीं सुरवातीक 9 लाख 10 लाख म्हणटले आनी मागीर जमीन तुमगेली जमीन बी वतली, जी तुमकां सनदी रुपान मेळ्ळी आसा ती जमीन तुमकां वयतली अशें. अशें लक्षांत घेयात. सरकार जें आसा पळय न्ही, आनी सरकाराचो हांव एक भागीदारी जाल्ले कारण हांवें फाटल्या जो इतल्या वर्सां पळयलां की सरकार लोकांक सांबाळून, समाजांतल्या घटकाक सांबाळून हें काम करता. एक ताज्जें उदाहरण तुमकां सांगता हांव. तें म्हटल्यार साळावली धरण बांदलें आनी ह्या धरणाक लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन, कोट्यांनी म्हटल्यार आतां स्क्वेअर मिटर जमीन आमी एक्वायर केली. पूण थंय जे धरणग्रस्त लोक आशिल्ले पळय न्ही ते जवळ जवळ 550 कुटुंबांक ह्या सरकारान सनद दिल्ली पळय न्ही, ते सनद सारके फायनल करून दिल्यो. म्हणजे तांचो स्टेटस 1 जो आसा पळय तो करून दिलो. म्हाका जर सादारणशें एक वर्सभर काम करचें पडलें. डेप्युटी कलेक्टर हे सगळें रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट प्लस म्हणजे डब्ल्यू डिपार्टमेंटा कडल्यान हें करून घेवपाचें, म्हणजे प्रोसेस करून घेवपाचें. आनी एक वर्सान सांगता तुमकां हांव की सादारणशें एक 5-6 म्हयने पयलीं आमकां 550 संदी दिल्यो आनी प्रत्येकाक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळिल्ली आसा. आतां काल पयर जेन्ना हांव सांग्यार गेलो हांवें म्हटलें की प्रत्येकाचें उत्पन्न कितलें जालां एग्रीकल्चर, नाल्यार सरकारा कडेन मेळटा म्हणून घर बुडलां. ल्हान जमीन आशिल्ली ती बुडीत खात्यान गेली आनी म्हणून हांगसर 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतले नंतर त्या जमनीचें उत्पन्न जावपाक जाय. तें उत्पन्न करनासतना जर तशें दवरलें जर जायत तें हातूंत बसना. आनी म्हणून हांवें काल चड आमचें मिटींग थंय जाली, सांग्यार हांव गेल्लो पयर. माननीय मुख्यमंत्री बी आमचे हे आशिल्ले, मंत्री आशिल्ले, सुभाष फळदेसाय आशिल्ले. आनी तेन्ना हांवें म्हटलें की 550 लोक जे आसात हांणी तांच्या जमनीत कितें बाबा पिकावळ केल्ली आसा हाजो थोडोसो नियाम घेवपाक जाय आनी तांकां समजा गरज आसा कसले गजालीचें उदक जाय वगैरे वगैरे जाल्यार तें दिवपाक जाय आशिल्लो. तर एकंदरीत सांगपाचें म्हटल्यार कितें की कोडार एक ल्हानसो वाडो आसा कोसमशें म्हणून, थंय सादारणशी 15 सुमार ST समाजाचीं घरां आसात. तांकां उद्ध्वस्त करून आमची ITI करपाची नाशिल्ली. ते 15 लोकांक जी सनद दिल्ली आसा ती सनदीची जमीन तांकां मेळटलीच, हातूंत दुबावूच ना. उलट तांकां ITI आयल्या नंतर तांकां फेन्सिंग रेडीमेड मेळटा आशिल्लें, कारण तांची जमीन आनी ITIची जमीन हाजे मदीं बॉर्डर घालता आशिल्ली, कंपाऊंड वॉल येता आशिल्ली. सो इतल्याय सगळ्या लोकांक सादारणशे 2 किलोमिटर 3 किलोमिटर 4 किलोमिटर जी हें आसा बॉर्डर जी आसा पळय बांदूंक मेळटा आशिल्ली. पूण सोड आतां त्या गोश्टींचेर म्हणजे चड उलोवन उपयोग कांय ना. इतलेंच अपेक्षा धरता हांव की IIT जो विशय आसा पळय न्ही, IIT विशय गोंय सरकारान जमलें जाल्यार फार्मागुडयेरूच ऑफकोर्स काही जमीन आसा थंय ना अशें न्ही, पूण जाता कितें 2 कॉलेजीस ऑफ अ सेम नेचर आनीक आमचे गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ही वाडटा. थंय जवळ जवळ पयलें जर जायत जाल्यार 240 भुरगे आसात. त्यामुळे IITच्या परत एक 4,000 भुरगे जातले. एक वर्सात जर 1000 भुरगे म्हटले जर जायत कमीत कमी जाल्यार 4,000 भुरगे ते जातले. त्यामुळे तांचे हॉस्टेल फेसिलिटी वगैरे वगैरे हे जावपाक जाय. जेन्ना 4,000 भुरगे म्हटले जर जायत तांकां तशा प्रकारचो नोकर वर्ग जाय पडटलो. हॉस्टेल सांबाळपा खातीर चलोवपा खातीर तशा प्रकारचो नोकर वर्ग जाय पडटलो. जर 4,000 भुरगे एकवेन रावप आनी तांची बाळगण घेवप, तांकां वेवस्थीत सांबाळ करप हें तर सोंपें काम न्ही. म्हणजे ते परत आनी 100, 200, 300 लोक जाय. आनी त्या अनुसार म्हाका दिसता की आमी एक मातशी बरी संदी आशिल्ली आमच्या गांवांतल्यान ती वगडायली. कारण दुसरें म्हणल्यार कितें कोडार हें ल्हान रेव्हेन्यू विलेज आज जागतीक मॅपाचेर येता आशिल्लें.
ती 23वी IIT खंय आसा जाल्यार 23 IIT कोडार गांवांत आसा, म्हणजे शोर्ड्या मतदारसंघाचे अशे खुबशे विचार करून हो प्रस्ताव आमी व्हरपाक केल्लो आनी आमच्या गांवांत जावचो अशें दिसतालें म्हाका. आनी सेकंडली दुसरें म्हणल्यार कितें आसा की फोंडा तालुका इज अ एज्युकेशनल हब. फोंडा तालुका इज अ एज्युकेशनल हब. आज फोंड्या तालुक्यांत कितलेशे कॉलेज आसात आनीक अशें म्हणलें वावगी जावचें ना की नंबर 1 तालुका इन द फील्ड ऑफ एज्युकेशन. आज थंय 2 इंजिनियरींग कॉलेज आसात, 2 मेडिकल कॉलेज आसात इन होमिओपॅथी आयुर्वेदा. त्या शिवाय मागीर बाकीचे कॉमर्स कॉलेज, ट्रेनिंग कॉलेज सहसा खंयच्याच तालुक्यांत इतले आसचे ना. तर अशा प्रकारचो हो तालुको जो आसा त्या तालुक्याक एक मोठें वरदान आनी म्हणजे सारकें प्रस्थापीत जावन मेळटा आशिल्लें. कारण 10 लाख जमनी भितर IIT जर जाल्ली जाल्यार एक बाबा संशोधन केंद्र, मोठे प्रकारचें संशोधन केंद्र आमकां थंय मेळूंक शकता आशिल्लें. आतां कितें जातलें, आतां IIT चलतली ना अशें न्ही, पण कुचंबणाक घेवन म्हणजे इनकन्विनियन्स घेवन फर्स्ट टायम थंय कार्य हांगा मानया, रिसर्च सेंटर जे लॅब आहा ते हांगा मानया किंवा थंय मानया, ह्या विवंचनेंतल्यान मुखार 5 वर्सां 10 वर्सां वतली. आनी अशा प्रकारचे अडचणींत प्रगती जी आसता पळय न्ही त्या प्रगतीक खूब आसता. हे सुज्ञाचं सांगण येना लगे. तर तुमकां एक क्युरियोसिटी आशिल्ली, भाऊल विचार कितें, भाऊ कितें म्हणटा. तर आज हांवें थारायलें की आयतार आसा तुमकां सगळ्यांक मेळून सांगें हे, जेणे करून जे कोण फॉर आशिल्ले तांकांय बीन ऑफकोर्स एक वेदना जातली मातशी की बाबा कशें चल्लें, कितें चल्लें काय म्हणून. आनीक जे फॉर नाशिल्ले म्हणजे अगेन्स्ट आशिल्ले ते थोडेशे खुशाल जातले. हय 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 विशी हातूंतल्यान बरोबर कितें म्हटलें. आता पळय लक्षात घेयात, बरेच वेळा सामाजीक मानसिकता कळपाक मातशी मुश्कील जाता. कळ्ळें की ना. ते कित्याक एक्झॅक्टली कितें कारण आसतलें अशें. हे 4 लोकांनी मोटिवेट केलें म्हणून जमनीच्या भिकेन काय कितें म्हणटा तें. म्हणजे जाता अशें की ह्या मानसिके संबंदी आय एम नॉट सायकोलॉजिस्ट टू एनालायज एंड टेल. कळ्ळें की ना. पूण म्हजें स्वताचें मत अशें आसा की चारय कडेन जो विरोध जालो पळय न्ही, 4 कडेन किंवा 5 कडेन, हो पुराय विचार न करता. आनी लक्षात घेयात की IITकच न्ही, गोंयांत आमी पळयलें जर जायत आनी तुमकां सगळें माहिती आसतली, तुमची हेतूंत इन्व्हेंटरी आसतलेंच की खंयच्या विशयाक आनी प्रोजेक्टाक विरोध जालो म्हणटा तो. ना सायट पळय एक सांग म्हाका. आतां हांव सहज दुसरें विचारता, आतां खंयचे सायटीर वचपाचें हें कोणा विचारचें पडलें. भविश्याल्या कोणा विचारचें पडलें. आतां ते आमचो कोमुंदाचो अध्यक्ष आसा, ताका खबर आसा ते कल्टिवेशन कितलें आसा म्हणटा तें. हांव जरी पूर्ण परिसर भोंवूना, आतां सुद्दां वयली जवळ जवळ 5 ते 7 लाख जमीन तर कांय ना. शेअर रॉकी एरिया. आतां खंय ह्या बाजून त्या बाजून खंय चुकून एखादी काजूचो रोप आसा, ताका आमी कल्टिवेशन म्हणूंक शकना. ज्या काजूच्या उत्पन्नांतल्यान मेळ कितले मेळटले, 8 ते 10 किलो वर्साक. वर्स येवचें ना, काजूक बोंड येवचें ना आनी ते 8 ते 10 किलो मेळचे नात. समजा एक 10 काजू रोपा किंवा 100 काजू रोपा इज नॉट कल्टिवेशन. कल्टिवेशन जे आसता पळय न्ही, ते कल्टिवेशन हे बरे पद्दत सिस्टमॅटीक जावपाक जाय. ना ते कशें आसता तांचे प्लॅनिंग लक्षात घेयात की IIT सारकी संस्था, ह्या संस्थेक तांचें एकंदरीत प्लॅनिंग जे आसा पळय न्ही, फाटलो अनुभव जो आसा पळय न्ही, अमके कडेन अमकी जमीन घेतिल्ली ती आमकां कमी पडली किंवा हे नवीन फेसिलिटी येवपाक जाय, संशोधना संबंद जावपाक जाय, हो सगळो साबार विचार करून ते 10 अशें म्हणटात ते. म्हजेस्पान पळयात लक्षात घेयात, आमी बरेच वेळा बरेच अशा प्रकारच्या प्रोजेक्टांक अशी जमीन दिल्ली आसा. हो शैक्षणिक प्रकल्प संशोधनान सामको परिपूर्ण भरिल्लो आसा, म्हणजे जावंक शकतालो. त्यामुळे ताचे खातीर 10 लाख जमीन व्हडली तशी आमी दुसरें एक लक्षात घेवपाक जाय
4,000 ते 6,000 भुरगे थंय हॉस्टेलांत रावतले. दे आर नॉट डे स्कॉलर्स. तातूंत भितर आमचो गोंयचो जो कितें रेशो आसा, इवन आमचे एखादी 5-50 भुरगे थंय दर वर्सा वचूंक शकताले एज IIT स्टुडंट्स. म्हणजे आमी जेन्ना जमीन दिता तेन्ना जमनीवर आमी मागूंक शकताले, आमी कमिटमेंट करून घेवंक शकताले की आमचो रेशो आसता मातसो वाडोवचो अशें म्हणून. सेमा कडेन हांव काल उलयलो की अशें जाल्लें आसा, कितें करया काय म्हणून. सेम पावलो सामकोच चड विरोध आसत जायत आमकां ती लढाई करून आनी हें करून आमकां तें करपाचें ना. कितें लोकांचा कडेन पळय न्ही सरपंच म्हजेर आसा, हांव सांगता वतलोच न्ही. कितें म्हटलें कशें आसता पळय, आमचो कोमुंदादी अध्यक्ष बाब प्रशांत गांवकार तो उलयलो तांचे कडेन. हांव एक दोनदा उलयलो, सगळ्या कडेन उलोवना. कारण तुवें लक्षांत जर वेगळेंच घेतला जर जायत कळ्ळें ना, आनीक तो मागीर विशय सामाजीक पातळीचे लेवलाचेर व्हरपा लागलो जर जाय पळय ताका हें उरना. ना आसा ती काल तेजेर उलोवपूय जालें, ती कमी आसा जमीन. आमकां व्हडली मळ अशें दिसता पूण ते सादारण 3-3 लाख सुमार आसा कळ्ळें न्ही. तांची हॉस्टेल मागीर तांचे रिसर्च लॅब्स तांचे क्लासरूम्स वगैरे वगैरे ते जे प्रमाणे तांणी प्लॅनिंग तांचें आसा त्या प्रमाणे तांकां सादारण 10 जाय. ताज्या चड लागूंक शकता पूण कमीत कमी 10 आसले जर जायत. तर लक्षांत घेयात ह्या अशा प्रकारच्या प्रकल्पा संबंधी परत जमीन हे करूंक मेळना. 5 वर्सांनी घेतली मागीर 5 वर्सांनी दुसरी घेवपाक पळयली तें जायना कशें कळ्ळें ना. थंय विरोध करचे ना मरे. हा ना थंय ते पठार आसा न्ही खंयचे बेतूल थंय आसा न्ही ऑलरेडी. पळोवया मागीर सरकार कसो कितें विचार करता. ऑफकोर्स आमी जेन्ना एग्रीमेंट सायन करता आशिल्ले पळय न्ही तेन्ना तांकां म्हणटा आशिल्लें बाबा अमूक लेवल पर्यंत वेकन्सी आसा पळय न्ही ते आमच्या भुरग्यांक तुमी एटलिस्ट 80% दिवपाक जाय. ना पळय लक्षांत घे, हांव सकाळच्यान जेन्ना पणजे केन्ना रावलो जर जायत पणजेच्यान हांव जेन्ना वता सकाळ फुडें 8 म्हाका कमीत कमी 200-300 भुरगीं आमगे बोरयेच्यान आनी फोंडेच्यान क्रॉस जाता मोटरसायकलीचेर. लक्षांत घे आमचे गोंयकार भुरगे आसतात आमचे वेर्णा सारके वगैरे, पूण बरेच आमचे भुरगे हे नोकरी एक सोडटात फॉर बेटर. फॉर एक्झाम्पल आतां पयर आमचे काही भुरगे काही डिपार्टमेंटान नोकरेक लागले, जे पयलीं वेर्णा वताले किंवा एखादी पुणे वताले सोडटले ते ऑटोमॅटिकली सोडटले. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें हे भुरगे आतां आमचे गव्हर्मेंटाक येतात पळय न्ही ते आवटसायडर्स न्ही, ते चडशे 90% 95% गोंयकार भुरगे आसतात. जे भुरगे ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींत किंवा एखादी सिटींत ते पणजे सिटी आसूं किंवा मडगांव सिटी आसूं ह्यातून कामां आसतात ते सोडटले ऑटोमॅटिकली. ना ते पळय तो नंतर तूं विचार मागीर. नाही तो विशय नंतरचो. सी इंडस्ट्री सुद्धा कशें आसता आपल्याला कम्फर्टी पळयता ते म्हणप सोंपें. इंडस्ट्री आसा त्यो आपल्याला कम्फर्टी पळयतात, तांची लॉजिस्टिक्स मागीर तांचे लेबर फोर्स वगैरे मेळटा. आतां फॉर एक्झाम्पल म्हजे पंचवाडी जवळ जवळ 1 लाख भर जमीन आसा इंडस्ट्रियल झोन. हांव आतां फाटल्या काही दिसां पासून कटपट करता की थंय येवची इंडस्ट्री म्हणून, जेणे करून 5-50 भुरगे किंवा 100 भुरगे लागू शकताले. पण जाता कितें इज अ डिस्टन्स फॅक्टर. तूं वेर्णा सकून सकयल देवन बोरये पूल क्रॉस करून मागीर मुखार पंचवाडे वचपाचें इज इज अगेन 15 किलोमिटर्स अवे. आतां एक दिसा खातीर आमकां ओके, पूण तूं जेन्ना दिसांतल्यान 4 वेळा 6 वेळा तुगे लगेच रॉ मटेरियल येवपाक जाय, रॉ मटेरियल फिनिश प्रॉडक्ट वचपाक जाय वगैरे वगैरे. तें कशें आसता हे इतले सोंपें अशें आसना. तें इंडस्ट्री त्या खातीर पळय लक्षांत घेयात. यू सी आमचे वेर्णा इलेक्ट्रॉनीक पार्क म्हणून सुरू केल्लें. आज ते पयलीं जर जायत ऑल मल्टीनॅशनल म्हणजे कंपनीज आयल्या सगळ्यो तरेच्यो. तांचे सॉफ्टवेअर आसा, ते हार्डवेअर आसा, ते टेलिकम्युनिकेशन बी आसा, फार्मास्युटिकल युनिट आसा. कित्याक ते एडवांटेज कशें आसा हायवे व्हेरी क्लोज, दुसरें सीपोर्ट इज व्हेरी क्लोज, एअरपोर्ट इज व्हेरी क्लोज. युअर हे म्हणटा अशें कितें
हॉटेल फॅसिलिटी इज व्हेरी क्लोज. सकल माजवाड्यात देवला की हॉटेल फॅसिलिटी आहात त्या लोकांक. म्हणजे हे सगळे फॅसिलिटी लक्षात घेऊन थंय इंडस्ट्री ग्रोथ जाता आणि इंडस्ट्री येतात. हांव काही वर्सां पळयतालो की वेर्णा एक 2 इंडस्ट्री ह्या सायडीन आनी त्या सायडीन आनीक 2 इंडस्ट्री. आज पयलीं जर जाय जाल्यार थंय सगळे मर्ज आहा पळय न्ही, इट इज अ फुल ऑफ इंडस्ट्रीज. These are the amenities which are available there, close by. खंय ते खंय म्हणटा तूं? ते जालें न्ही आतां, सांगलें न्ही हांवें, बंद म्हणून सांगलें न्ही. हय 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 हां लेट आहे का? सांगलें बंद. हांव मुख्यमंत्र्याकडे काल उलयलो आनी अशें लोकांचें हें आसा, ताका ऑफकोर्स ताणें पेपराचेर वाचलें वगैरे. आशिल्ले तशे काही लोक तशे आशिल्ले आनी ते थंय तशें म्हण न्ही. गोंयांत खंयी जर कितें प्रोजेक्ट येता म्हटल्यार जर जाय तुमकां सगळें खबर आसा. तुमची व्हडली इन्व्हेंटर्स आसतली, कोण खंय थंय विरोधात भोंवता म्हणटाले, कळ्ळें की ना. फार्मागुडयेर आमी पयलीं उलयल्ले तो विशय, पण फार्मागुडयेर जाता कितें, जमीन एडिशनल मेळूंक शकता सादारणशी 3.5 लाख पर्यंत, ताजे उंच मेळूंक शकना. कारण तो पठार जो आसा पळय न्ही, थंय आतां आयचे घडयेक आमचे इंजिनियरींग कॉलेजीचे जवळ जवळ 3,000 भुरगे आसात. दर वर्सा इंटेक आमचे 600. ते 600 वयल्यान फाल्यां JECचो सुद्दां इंटेक आनी वाडटलो, 700 गेलो म्हणजे 728. जवळ 3,000 भुरगे थंय रावपाक जाय. म्हणजे रावपाक जाय इन द सेन्स शिकपा येतले, ताजी तुगेली स्टेटस वाडपाक जाय, कळ्ळें की ना. त्यामुळे अशे परिस्थितींत तुका 2 इन्स्टिट्यूशन म्हणजे गच एकमेकाक हे जावन रावचें पडटलें. सद्याक आतां आमी प्रार्थना करपाची आनी आमी सटपडी करपाची, जी चलता थंयच तांकां आनी काही एम्युनिटीज दिवपाच्यो आनी थंय चलोवपाचें सद्याक. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.